नमस्कार. म्हाका दिसता सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. आयज खेरीत भाशेन तुमच्या समोर येता आसतना इतलें सांगपाक जाय की कालच्यान एक फोन कॉल आमकां येवपाक लागले आनी मॅसेजूय घालपाक लागले लोक. जे लोक भायर आहात ते मॅसेज घालपाक लागले. बाब म्हणलें माय वचपाक सोदता, आंटी वचपाक सोदता. आनी खंय कितें आहा, फाल्यां 9 तारखेर म्हळ्यार फाल्यां परवा म्हणटा काल म्हटलें ताणें की एक ट्रेन जी गोवोरमेंटाची स्कीम आहा देवदर्शन योजना, ह्या योजनाच्या अंडर, ह्या स्किमीच्या अंडर, गव्हर्मेंट स्किमीच्या अंडर एक ट्रेन वेलंकनी वयता आनी त्या ट्रेनींतल्यान लोक व्हरपाक हांगा काही लोक म्हणजे एकलो कोण डॉग जाय नांव घेता. आनी म्हणलें बरें आहा, गव्हर्मेंटाची स्कीम वचपाचें. पूण हांव लोकांक आयज सांगपाक, कारण सगळ्याकूच फोन करून आमी सांगप, सगळे आमकां फोन करतले, प्रत्येकाक ते रिस्पॉन्ड. आतां म्हाका कितल्यो 10-20 मेसेजीस अश्यो ओपन करनासतना वॉट वी शूड डू काय म्हणून, आनी ती एक कोणा तरी मेसेज आमकां धाडलेली आहा. सो म्हजें तुमकां एक क्लियर मागणी, तुमी वेलंकनी जावं शिर्डी, आतां म्हाका दिसता 26-22 तारखेर तरी शिर्डी वचपाचें. ह्या दोनी जाग्यांनी देवाक तुमी वचचे, देवाचे पांये पडचे, सायबीण मायचे, बेसांव घेवचे, वेलंकनी सायबीणीचे, ह्यो सगल्यो गोश्टी करच्यो. हे कित्याक म्हणटा वचचें म्हणून, तुमी म्हजे मातशें वच म्हणटा म्हणून. हांव वचनाका म्हणना, हांव वच म्हणटा. कारण ही जी ट्रेन आहा ही आमची ट्रेन, म्हळ्यार आमच्या सरकाराची स्कीम, गव्हर्मेंटाची स्कीम. आनी गव्हर्मेंट म्हळ्यार कितें, गव्हर्मेंट म्हळ्यार पब्लीक म्हळ्यार कोण, पब्लीक म्हळ्यार हांव आनी तूं. आमच्या टॅक्स पेयराचो पयसो म्हळ्यार आमचो, आमी जे GST भरता, IT रिटर्न्स फायल करता, जावं आमी रेस्टॉरंटान खाता तेजे टॅक्स दिता, ते टॅक्स एकठांय करून हो जमलेलो पयसो, ह्या पयशाचेर सरकार फकत आपूण एक इनिशिएटीव घेता आनी हे काडटा, ट्रेन काडटा आमकां दिता. आनी इतकोच भाग आहा तो की कितें जाल्लें आहा, आवय बापूय ल्हान भुरग्यांक एक मिलेर दिता आनी त्या मिलेरार घालपाक आवय बापूय दिता पयशे. केन्ना 20 रुपया दिता, 5 रुपया दिता, 50 दिता. वर्स नंतर तो भुरगो मिलेर फोडटा आनी मिलेर फोडले नंतर एक ते मेजून 50, 100, 100, 200 करून ते एक 1,500, 2,000, 3,000 जाता. ते 2,000-3,000 काडटा आनी भुरगो आवयलाय दिता आनी आपल्याक एक ड्रेस हाड म्हणटा. पूण पयशे कोणाचे, भुरग्याचे न्ही, पयशे आवय बापायचेच. आवय बापायन दिल्ले आनी भुरग्यांक फक्त सांठोवन दवरले. त्याच भशेन आमचोच पयसो, जी आज तिकेट तुमी ट्रेनीन काडटले ती तुमच्या पयशांची तिकेट, ती सरकाराच्या पयशांची तिकेट न्ही, वो सुभाष फळदेसायच्या पयशांची तिकेट न्ही, वो डॉक्टर प्रमोद सावंताची तिकेट न्ही, ही तुमची तिकेट. सो तुमच्या तिकेटीन तुमी वेलंकनी वयता, तुमच्या तिकेटीन तुमी शिर्डी वयता. सरकारान फक्त ते टॅक्स पेयराचो पयसो एकठांय केला आनी आतां पयसो काडून तुमकां दिता आनी दिवपाकूच जाय. आनी फक्त होच सरकार न्ही, हाज्या पयलीं काँग्रेस सरकार आशिल्लो, तोवूय दितालो. कितें डिफरंट आहा, काँग्रेस सरकार दितालो, लोक वयताले, कोणाक तें खबर आसतालें काय तो सरकार शो ऑफ करनाशिल्लो. आनी देवाचें न्ही, कित्याक शो ऑफ करप नासता की आपल्या देवाक धाडलें तशें आमी तरी केन्नाच करना. कित्याक देवाक धाडले दिवस शो ऑफ करप नासता तशें आमी बिलीव करता. आनी काँग्रेस पार्टी तेन्ना बिलीव करताली. पूण आमकां थोड्याक संवय जाल्या फ्लॅग दाखोवपाचे, फुलां मारपाची, मागीर थोड्याची आरती वळपाची, मागीर थोड्याक सांगपाचें की सुभाषाक देव बरें करूं. हांव इतलेंच लोकांक सांगता, तुमी देवाक वयता, वेलंकनी सायबीण मायचे पांये पडपाक वयता, मागीर शिर्डी वयतले साईबाबा, तुमी देवालाय मागचे, देवाक वचचे. तर आमचो पयशाच्या स्वाभिमानाक वचचे की तुमचो पयसो म्हणून मनान एक क्लियर दवरचें की आमच्या टॅक्साच्या पयशाचेर आमी वेलंकनी वयता, आमच्या टॅक्साच्या पयशाचेर आमी शिर्डी वयता, आमी सरकाराच्या सुभाषाच्या वा आनी कोणाच्या पयशांनी शिर्डी आनी वेलंकनी वचना. हें मनान क्लियर दवरचें. कित्याक हांगा थोड्यांक संवय आहा, 1,500 आनी 2,000 अशेंच तुमचेच पयशे, आमचेच पयशे. ते मागीर फोन करता, तुका 1,500 मेळटा न्ही, मत मार, तुका 2,000 मेळटा न्ही, मत मार. हें जावपाक जायना. फाल्यां तूं वेलंकनी धाडलो न्हू, मत मार, तुका शिर्डी धाडलो न्हू, मत मार. ना, तुमकां ताका सांगपाक जाय. तांच्या ऑफिसांतल्यान फोन येतले, तांचे कार्यकर्ते सांगतले हे पयशे आमचे पयशे, हे पयशे टॅक्स पेयराचे पयशे, हे पयशे लोकांच्या टॅक्सान एकठांय केल्ले पयशे. म्हणून हो सरकार जावं खंयचोय सरकार वेलंकनी धाडटा, केरला धाडटा, शिर्डी धाडटा, पंढरपूर धाडटा, खंय जेन्ना धाडटा देवाक, जावं फाटल्याच्यान अयोध्या गेल्ले राम मंदिराच्या दर्शनाक जे नवी बांदलां, हे सगळे सरकाराचे पयशे म्हटल्यार
आमचे पयशे. म्हजो आतां रिक्वेस्ट तुमच्या माध्यमांतल्यान सरकाराक आनी जो डिपार्टमेंट चलयता सुभाष फळदेसाय की आयज कॅथलीक लोकांचे पयशे म्हणजे आमचे टॅक्स पेयराचे पयशे म्हणून तुमी तांकां वेलंकनी धाडटा. हिंदू भावांचे टॅक्स पेयराचे पयशे म्हणून तुमी तांकां आतां शिर्डी आनी आमकां आनी खंय बाकीच्या जाग्यांनी धाडटा, जो अयोध्या धाडटा, जो आनी खंय धाडटा. ओके, व्हेरी गुड. कारण धाडपूच आमचे पयशे ते सरकाराचे. पूण आतां तेच पयशे त्या टॅक्सा भितर थोडे मुस्लीम भावाचे भयणाचे पयशे तांकां ताचे अजमीर जावं आनी खंय वचपाक जाय तर तांकांय धाडा. मुस्लीम लिडर तुमचे भितर आसतले, तांकां घेया बरोबर विचार करा. जाल्यार मस्जिदाक विचारा खंय तांचे पवित्र जागे. म्हाका खबर ना, थोड्यो गोश्टी ज्यो म्हाका खबर ना त्यो खबर ना. तांचे पवित्र जाग्याचे हांव व्हडलो विद्वान न्ही, मिस्टेक अशें हिंगा 10 ठिकाणार म्हाका. अजमीर आमी आयकलां, आमचे फ्रेंड आहा कावन्सिलर बाय फौजी ते केन्ना उलयता, सो ताका लागून आमकां थोड्यो गोश्टी खबर आहा. सो म्हजी मागणी हिंदू क्रिस्तांव लोकांक जशें सरकारान जी स्कीम काडल्या लोकांच्या पयशांनी जे मुस्लीम लोकांकूय धाडचे, कारण मुस्लीम लोकांचे टॅक्साचे पयशे तातूंत इनवॉल्व आहा. सो म्हजी मागणी आहा. आनी दुसरें, लोकांनी व्हिडिओ काडचो न्ही. ट्रेनीन बसले की आमकां संवय आहा, हांचे रिपोर्टर येतले डॉक्टर हे फाल्यां पळया कितें जावपाचें न्ही. तुमी सांगा की सुभाषान बरें केलें, सुभाषाक थँक्यू, सुभाषान बरी आमकां ट्रीप दिली. कांयच ना. ही ट्रीप तुमच्या पयशांची. तुज्या घोवान पयशे जोडून टॅक्स भरला सरकाराक ताजी. तुज्या चेड्यान भायर रावून काम करून टॅक्स भरला सरकाराक ताजी. हे आवय बापायक सांगता, तुमच्या भुरग्यांनी टॅक्स जे भरला त्या टॅक्साच्या पयशांची ही वेलंकनी टूर, वेलंकनीक वचपाचे जावं शिर्डीक वचपाचे हे त्या पयशांनी. मागीर टॅक्स पेयराचो जो पयसो आहा तो सरकार एकठांय करून लास्टा आमकां दिता. हो प्रोसेस आतां न्ही, हो प्रोसेस पयलींच्यान चालू आहा. मागीर बाबासाहेब बांदोडकर जावं खंयचोय सरकार जावं, सरकार जो चलता हो लोकांच्या कुस्तार चलता आनी लोक आहा म्हणून सरकार आहा, हो फॅक्ट आहा. सो कोणाक पांयाक पडपाची गरज ना आनी कोणाक देव बरें करून म्हणपाची गरज ना. देव बरें करून स्वताक म्हणा व तुमच्या भुरग्यांक म्हणा जाणी पयशे जोडले, काम केलें, हार्डवर्क केलें, घाम वारयलो, तुमचे मागीर काम केलें आनी तुमकां काही टॅक्स भरले आनी तांणी टॅक्स IT रिटर्न भरलेलेच म्हणून आयज तुमकां हे ट्रीप मेळटा. हाजे कारण फक्त सरकार न्ही. ओके, सो म्हजो तुमकां रिक्वेस्ट की तुमी हें करता आसतना लक्षात घेया की तुमकां वेलंकनी जावं शिर्डी सुभाष वो आनी कोण धाडना. तुमकां वेलंकनी आनी शिर्डी स्वताच्या तुमी तुमच्या पयशांनी वयता. आतां एक क्रिस्तांव आनी हिंदू भावां जाले. मुस्लीम भावां खातीर आतां तांणी अरेंज करचे, कारण मुस्लीम भावांचे टॅक्साचे पयशे हातूंत मिक्स आहा. सो तांकांय न्याय मेळपाक जाय. आमी हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम बाराबोर रावपाक जाय आनी एकत्र रावपाक जाय. हेंच म्हणल्यार गोंय, गोंयकार आनी गोंयकारपण. हाजे बद्दल आनी कांय ना. हेंच आमी सांग्यार हेचपणा प्रमाणे रावल्ले आहा. आमी सांग्यार एकवटान रावलेले आहा. आयज एकूच एग्जाम्पल सांगता एकवटाचो. पायक देवळा कडेन जात्रा आहा, तिका मल्लां जाय पडटा. मल्लां कॅथलीक भावाची आमची जो गोठो केल्लो त्या गोट्याक मल्लां लायली. आयज आमच्या फिरगोजीच्या भावांनी आतां आमच्या फिरगोजीन ती मल्लां देवळान गेल्या. ते देवळा लागीं ती आतां यूज जातली. हो एकवट आमच्या हिंदू क्रिस्तांवां मदें, मुस्लिमां मदें हो आमी एकवट सांबाळपाक जाय. हें आमचें सांगेकारपण. आमी सांगेकार वरात हेका लागून की आमी हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम एकवटान रावल्या. पायक देवाची जात्रा, मिलाद साहेबींचे फेस्त जावं आमचे ईद ही अशी फामाद गोश्ट आमी सदांच रेस्पेक्टात करतात. होच रेस्पेक्ट, होच मोग आमचे मदें आसपाक जाय आनी ह्याच मोगान आमी रावपाक जाय. देखूनच म्हणटा मुस्लीम भावाचे टॅक्साचे पयशे तातूंत आहा, तांकांय खंय तरी धाडचे. आनी इतलेंच सांगपाक म्हाका व्हिडिओ काडला. तुमी वचा, जर तुमकां वचपाक मेळटा. म्हाका दिसता 50 वर्सांनी वयर अशें लोकांक तें वचपाचें. आनी 9 तारीख ते 12 तारीख, 12 तारीख परत येवपाचें. 12 तारीख तुमी परत येतले. पूण वयता आसतना व्हिडिओ काडनाका, फोटो काडपाक दिनाका. कारण व्हिडिओ काडले तुमी 5 दिसांक उरतले. देव बरें करून म्हणपाची गरज ना. कोणाक देव बरें करूं नाका. देव बरें कोणाक करून म्हणा खबर आहा? देवाक. की देवान तुमकां बरे भशेन व्हरपाचें आनी बरे भशेन हाडपाचें. आनी इतले दीस आमकां देवान ह्या संवसारान दवरल्या थिंगा वचपाक. सो देवाचे आभार मानप आनी कोणाचे आभार मानप ना. आनी तुमच्या भुरग्यांचे आभार मानात. त्या भुरग्यांनी टॅक्स भरला सरकाराक, देखून सरकारान पयशे जाले. हे सुभाषान बोडसांनी काडले ना, ना म्हण प्रमोद सावंतान बोडसांनी काडले ना. तुमचेच पयशे. तुमी वचपाचे आनी देवाक पांयां पडपाचो आनी देवालाय मागपाचें. कितें मागपाचें? 26 एक बरी म्युनिसिपालिटी सांग्यार दी. 27 एक बरो आमदार सांग्यार दी. 26 क्लीन म्युनिसिपालिटी. दादागिरी ना, गुंडागिरी ना,
फोटींगपणाना अशी म्युन्सिपाल्टी दी 24 बरो आमदार दी जो कोणाक मार बडय करचो ना रिपोर्टरांक मारचो ना दादागिरी करची ना गुंडागिरी जावची ना असो आमदार आमकां दी हें देवा लागीं आतां मागपाची गरज ना आनी इतलेंच सांगता गोंयच्या साहेबाच्या इशू जालो तेन्ना एकवण्ण मनीस केन्ना उलोवंक ना एक शब्द सुद्दां तेणी काडून नासले हे फक्त इलेक्शन आतां आहा एप्रिलान म्युन्सिपाल्टीचे ही सगळीं नाटकां चल्लेलीं आहा पूण ही नाटकां तांची नाटकां तांकां तांकां नाटकांच म्हूण दिया आनी सगळे स्किमीचो लाभ घेवपाचो सगळ्यो स्किमी आमी घेवया 1,500 2,000 1 लाख लाडली लक्ष्मी आनी कितें लाडला कितें लक्ष्मी म्हण जाल्यार तें सुद्दां घेवपाचें वेलंकरी वचपाचें शिर्डी वचपाचें मेळटा तें घेवपाचें आमचो पयसो सरकाराचो पयसो न्ही सुभाष फळदेसायचो पयसो न्ही हें लक्षांत दवरात तुमचो पयसो आमचो पयसो आमच्या पयशान आमी वेलंकनी वयतात सो आमी वचपाचें आनी वचून देवालय मागपाचें बरो बूथ सांगेकाराक दिवपाक आनी बरें वोटींग सांग्यार जावपाक आनी बरी म्युन्सिपाल्टी सांग्यार निवडून दिवपाक देव बरें